सुरवातेक कितें घेवया हांव A29 पेज 15. आयज सोर्वेस्पोराच्या मंदिरान आनंदान भितर सोरुया. दिसो आयचो आमचे पोरबेचो नवें गीत रचून गावया. सूर आमचे ताळे एकठांय करून संतोशान उल्हास सोडुया. खोशयेन भरून आमची काळजां देवाक वडवीक मोहिमा निरंतरी दिवया. Hallelujah, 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 hallelujah. बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज आख्खी पवित्र सभा सायबिणीच्या जोल्म दिसाची परब समारंभता. जेजूची आवय जावंक बापान मारेक सुरवातेकूच वेचून काडलोली. एक कोरी आनी कालतेशीस आनी मोगाची आवय जावन जेजूक तिणें सगळ्या वेळार आनी मरो पर्यंत सांगात दिलो. जेजूचो पाटलाव कोत्ताना देवाची खोशी तिणें ओळखून घेतली आनी सोडवणेच्या वावरांत ती भागीदार जाली. जोरूय आंकवार मारया सगल्यांची आवय, ती केरीत नमुनो आमच्या क्रिस्ती आवयांक. आवय हें नांव उचारल्यार तिचे विशीं आमचे उमाळे आनी भावना जागी जातात. जोल्म दितेली आवय आपल्या भुरग्यां पासत जायते त्याग करता. घरचो वावर करून भुरग्यांची काळजी घेता. समाजीक वावरांतूय मिसळ जातात. ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत वांटो घेतना आमच्या आवयांच्या मोलादीक जिविता पासत बापाक दिनवासुया आनी मारिया आमच्या सर्गेचे आवयचे मजतीन आमच्या आवयांक सदांच आपल्या वावरांत देवाचो आदार आनी बळ ह्या भेटेंत मागुया. त्याच बराबर आमी सगल्यांनी आंकवार मारीची देख घेवन देवाची खोशी ओळखून पुनर्जीवनपणाचो रस्तो दवरूंक आमकां कृपा मागुया. आनी म्हज्या भाव भयणीनो, कांय फावटी कडेन आमी देवाचे खोशये पळोवंक चुकल्या. आमकां जाय तशें आमी केलां. आमच्या आवय बापायक मान रेस्पेद दिवंक ना. असल्या स्वभाव सुखदास करून देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी सगळीं म्हणुया बराबर. हांव पातकी सोर पोजवदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो कोणी हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें तें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्प्रा देवा लागीं नेत्युक्रात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूट कोर. सोमिया काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूट कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकलूट कोर. सोमिया काकूत कोर. Muimam Deva, un sorgiare shanti, dacia istan somsari, sorvespora Deva, sorgincharaya, sorpudveda Deva, Deva Baba, ami tuka namaskar kotam, ami tuka din vastam, तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांटा. मुइमान देवा un sorgi आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी
सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिळे तूं संवसाराची पाप काटाय आमची काकूत कर तुम बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे मोहिमान देवा उंचोरकी आनी शांती ताच्या इस्तां संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर मोहिमान देवा उंचोरकी आनी शांती ताच्या इस्तां संवसारी आमेन. आयच्या दिसा जी कोण जोल मनयतात तांचे पासत जी पिड्यांत आसात तांकां बरी भलायकी मागुया. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा आमच्या सरवंडाराक मनशा स्वयं दिवचे खातीर ओगोणीत जाणवायेन आनी मोगान बागयोंत आंकवार मारयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमतां. तुवें विसरून काडलोले जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान वाडोवन वचूंक तुजे भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या समियाचे पुता जेजू क्रिस्तावरीन तो खरो देव तुजे थंय आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रमाण जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे पोरमोणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यान तांचे बरोबर सगल्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणव. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून घेतल्यान ताणें आपल्या पुताचो रुपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भाव भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विसल्यान. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विसल्यान तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटां. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद बरीत जावन म्हजें काळीज. जबाब. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटां. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो. ताचे खातीर हांव ताका गायोनां गायतां. वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां सोदगितां गायतां. जबाब. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटां. उद्गार. सर्वेस्पराक सोयेसोय सर्वेस्पराक सोयेसोय सर्वेस्पराक सोयेसोय सर्वेस्पराक सोयेसोय. संतोसाच्या उल्हासांनी समोर भोवया सोगलीं आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो नित्य आंकवार देवा मातयेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसो केलो. सर्वेस्पराक सोयेसोय सर्वेस्पराक सोयेसोय
Sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui. Sorvespor tuमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी, ताचे आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेज जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्ममंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियों नाका, कित्याक तिच्या कुजव्यांत गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवार चोरली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमान्युएल म्हणजे आमचे मोदे देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज भाग्योंत आंकवार मारयेच्या जल्माची परब आमी समोर उमता. आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय देवाची खुशी वळखून घेवन आंकवार मारिया आमकां एक नमुनो. दर एक भुरगें जें जल्मता तें कुटुंबांत खुशालकाय हाडटा. आनी आंकवार मारयेचो जल्म जालो एक व्हडांतलो व्हड खुशालकायेन संतोशान भरलेलो दीस आख्ख्या मनशा कुळाचो. आनी रबिंद्रनाथ टागोर आमकां अशें म्हणटा, देव आजून मनशा सोवे निराशी जावंक ना म्हूण दर एक जल्माक येतोलें भुरगें आमकां कळीत करता. हीच देवाची काकलूत, होच देवाचो मोग आंकवार मारयेच्या जल्मा वरवीं आनी आमा सोमेस्ताच्या जल्मा वरवीं आख्ख्या मनशा कुळाक थावें जाला. आंकवार मारिया जल्मांत जावन पातकां मेकळी जल्मली. देवान केरीत कुरपेन तिका भरली. ती जावन आसा पोवीस सोबेची आवय, आमा सोमेस्ताची आवय. आनी आवयाचो आयज उगडास करून मारयेक नमुनो कसो घेवन दर एके आवयक मान दिवन आमी मारयेच्या पावलांनी चलूंक आमकां जण एकल्याक आयज देवाचो उलो. आनी पाप सायब फ्रांसीस आमकां अशें म्हणटा, एक आवय जावप म्हणल्यार ह्या संवसारांत व्हडांतलें व्हड एक भांडार. ही आवय त्यागी मेर नासलेलो मोग आपल्या भुरग्यां सोबें वाडटा आनी भुरग्यांक देवान दाखयलेले वाटेन फुडें व्हरता. प्रितीच्यानो, आंकवार मारयेन आपलें आपोवणें स्विकारलें आनी आमकां सगल्यांक जेजू दिलो. आनी एक भाग्योंत मनीस आमकां अशें म्हणटा, जरी तर आमकां फळ जाय आमी झाडाशी वचूंक जाय, जरी तर आमकां जेजू जाय आमी मारयेशी वचूंक जाय. आनी प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या आवयन मारयेन आपली जबाबदारी वळखून घेतली आनी ही जिवितांत जबाबदारी पाळून आमकां देख आनी नमुनो ती जाली. आयच्या शुभ वर्तमानांत भाग्योन जुजे हाची जबाबदारी आमकां नियाळूंक मेळटा.
देवाची खुशी ताणें वळखून घेतली, जबाबदारेन मारयेक आपली पोतीन कशी घेतली. प्रितीच्यानो, एका आवय भुरग्याचो संबंद आमी कित्याकूच सोर करूंक जायना. जरी तर तांचो संबंद रोगताचो जायत, पूण हुस्क्यान मोगान सेवेन तो रिगलोलो आसा, बांदलोलो आसा. एक आवय जावन आसा आमकां जण एकल्याक सुस्कार. ह्या सुस्कारा विणे आमचें जिवीत पूर्णपणी आमच्यांनी जिवंक जावचें ना. जें कितें आवय आमचे पासत करता तें आमी वळखून घेवन ह्या आवयक मान दिवंक गरजेचें. कित्याक आमच्या संवसारी आवयांक आमी मान दिता तेन्ना सायबीण मांयक, आंकवार मारयेक आमी मान दिता. आनी दुबावना दर एक आवय आपल्या भुरग्यांक शिडकायता. बरें तें करूंक तांकां उलो मारता, चुकतात तेन्ना तांकां बरें तें दाखयता. पूण असल्या वेळार भुरगीं घोडये ही आनी आवयक आमकां कितें सांगता काय हें चिंतून जायते फावटी ही आवयची बेपरवा करता. कोंकणींतल्यान एक अशी म्हणणी आसा, तुका बोबाट करता तो तुजो बरो फुडार सोदता. आनी खऱ्यांनीच प्रितीच्या भयणी भावानो, दर एक आवयक जाय आपलो भुरगो बरो जालोलो. आनी त्याच कारणान घोडे आमची आवय आमकां बोबाट करता, शिडकायता, कित्याक तिका जाय आमी बरो तो रस्तो धरलोलो. आनी आमची सोर्गीची आवय आंकवार मारिया आमच्या हुस्क्यान भरून आमी बरो तो रस्तो धरूंक आमचेय पासत विनंती करता. प्रितीच्यानो, जशे परी एक कोंबी आपल्या पिलांक सांबाळटा, पाकट्यांत एकठायता, तेच परी एक आवय आपले खाकेंत आपल्या भुरग्याक धरून काळजांत रिगोवन ह्या भुरग्याचो सांबाळ करता. प्रितीच्यानो, संवसारांत आमी पावल दवरलें, संवसारांत आमी जल्माक आयिल्ले तेन्ना कितें करचें, कशें उलोवचें, खूंय वेचें हें करूंक आमच्या हातांत स्वर्गार तावन पुस्तक पडोंक ना. बोगोर आमची वागणूक कशी जावची, कशे तरेन आमी वागचें, कितें करचें, हें सगलें आमच्या आवयन आमकां शिकयलां. हें सगलें एके आवयन आमच्या एके भाशेन आमच्या काळजा मनांत रिगयलां. आनी त्याच कारणान आमच्या आवयांक आमी उपकारी आसूंक गरजेचें. आयज घोडे कितलींशींच भुरगीं ही आवयक नाकारतात, नाका जालोलीं उतरां दितात. आपल्या लागीं दुडूक रेस्काय जाल्या उपरांत ही आवयक आपल्याक गरजेची न्हय हें वळखून घेवन आपल्या आवयांक घोडे पयसायतात. कोंकणींतल्यान आनी एक म्हणणी आसा, पोट भरतोच गोरे आंबट. असली गोत घोडे आयज जायत्या भुरग्यांची जाल्या जायत. प्रितीच्यानो, आमच्या जिवितान एके आवयचो जागो कोणाच्यानूच घेवंक जावचो ना. हें वळखून घेवन आमच्या नियाळाचो फळ कसो आयज आमच्या जिवितान आंकवार मारयेच्या जल्माचो उगडास करतना आंकवार मारयेचें नांव घेवन ह्या नांवाच्या एक एक अक्षरा वरवीं आमच्या जिविताक आमी संदेश घेवया. मारिया, पयलें अक्षर एम, खुणायता मागणें. आनी मागणें जावन आसा माज आमच्या क्रिस्ती जिविताचो. जरी तर आमच्या जिवितांत मागणें ना, आमच्या जिविताक कसलोच अर्थ आसचो ना. मारयेन मागण्यांत वेळ सारलो, मागण्यांतल्यान देवाची खुशी वळखून घेतली, बरी ती वाट ती चल्ली. आनी आजीच वाट चलूंक मागण्यांत वेळ सारूंक मारिया ह्या उतराचें पयलें अक्षर आमकां उगडास करता. दुसरें अक्षर जावन आसा ए, खुणायता आदार. मारिया आपल्या पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत जियेली, दुसऱ्याच्या आदाराक ती धांवली. एलिझाबेथीक काना नगरान आपलो आदार दिवन दुसऱ्याचे कोश्ट वळवळे लॉज तिणें पयसायली. आयज देव म्हाका आनी तुमकां दुसऱ्याच्या आदाराक पावूंक आपयता. कित्याक जेन्ना हांव दुसऱ्याच्या आदाराक पावता, देवाची खुशी हांव मारये भाशेन ओळखून घेता, देवाची अपुरबायेची भुरगीं म्हूण दुसऱ्यांक परगट्टा. तिसरें अक्षर आर, खुणायता राखण.
मारिया जाली आख्खे पवित्र सोबेची राखणदार. आयज स्वर्गीय राजांत बापाची मोहिमा अनुभवून आमची राखण करूंक आपल्या पुता लागीं ही आवय विनंती करता. आयज देवान म्हाका आनी तुका राखणदार कशें ह्या संवसारांत धाडल्या. दर एके आवयक आपल्या भुरग्याचे राखणदार कशें देवान तांकां आपोवणें दिलां. मनशा कुळाची, स्वयंभाची, पोरजेची राखण करुया. जेन्ना देवाचो हुकूम घेवन आमचो धर्म, आमचो भावार्थ, पवित्र सभा राखूंक आमी वावुरतले देव आमकांय राखतलो. चवथें अक्षर आय. कोणायता इश्टागत. मारयेन सगल्या सवें इश्टागतीचें नातें सांबाळ्ळें. कोणाकूच तिणें भायर रावूंक ना. आयज देव म्हाका आनी तुका कसलोच वेगळोचार करिनासतना, कसलीच अंतर करिनासतना इश्टागतीचें नातें, मोगाचें एकवटाचें नातें सांबाळूंक आपयता. जेन्ना सगल्यांक एका मनान, एका काळजान आमी घेतले तेन्ना देवा मुखार आमी महान जातले. आनी निमाणें अक्षर ए. आपोवणें. मारयेन आपलें आपोवणें स्विकारलें, शेवट पर्यान शार्ती पावयलें. आयज देव आमकां जण एकल्याक आपोवणें दिता आपलो वावर ह्या संवसारांत फुडें व्हरूंक. एके आवयक आपल्या आवयपणाचें आपोवणें वळखून घेवन भुरग्यां सवें हें आपोवणें शार्ती पावूंक आपयता. म्हाका आनी तुमकां देवाचो पाटलावदार कशें आपोवणें स्विकारून बरो तो रस्तो धरूंक देव आयज आपयता. आमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें जिवीत जिवूया. आयज आंकवार मारयेच्या जल्माची परब समोर रमतना एक उगडास धरुया. ही आवय आंकवार मारिया आमच्या जण एकल्याचो सांबाळ करता. आनी ह्या संवसारांतल्यो दर एक आवय जावन आसा ही आंकवार मारयेचो रूपकार. जें कितें संवसारी आवया सवें आमी करता तेंच आमी मारये सवें करता. जेन्ना संवसारी आवयांक आमी मान दितले तेन्ना मारयेकूय आमी मान दितले. पवित्रपणाचो रस्तो धरुया, आवयांक मान दिवया. आयज इगर्जेन सोबार फुलां आमी पळयता, रंगान भरलेली सोबिताय हाडटा. ह्या फुलां भाशेन आमच्या आवयाचें जिवीत बऱ्या उतरांनी, बऱ्या कोरण्यांनी रंगीत करुया. ह्या फुलां भाशेन आमचेंय क्रिस्ती जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी रंगोवया. आनी देवाची येवजण वळखून घेवन आमचें क्रिस्ती जिवीत फुडें व्हरूया. सोंपयतना आवयांक दिवूं नाका दूख, तुमकां सदांकाळ मेळटलें सूख. आमचे माय मारये भाशेन आमी पवित्रपणान वाडूंक आमची थोडी मागणी देवा मुखार धरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी देवाच्या मोळ्यांत वावुरतना आंकवार मारये भाशेन मोगाळ जावन क्रिस्ती पोरजेची सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता हांव तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेचे उदरगती पासत वावुरतना सगल्या वस्तोऱ्यांची अस्मिताय राखूंक, तांचे हक ओळखून घेवन तांकां फावो जातल्यो सवलती आनी सोंपेपणां मेळूंक उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता हांव तुका. आवयांनी आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवन ल्हानूच आसतना आपल्या भुरग्यांक देव बिरांतीन आनी मोगान वाडोवंक मारयेक आपलो नमुनो करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता हांव तुका. जायत्यो अस्तोऱ्यो आवयपणाचें देणें मेळूंक आशेतात. तांकां बेगीनूच भुरग्याचें देणें फावो जावंक मारयेचे मजतीन बापा लागीं मागुया.
जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता हांव तुका. आयज सायबीण मायच्या जल्म दिसाची परब पाळटना आमी सगल्यांनी तिच्या पावलांनी चलून देवाक जाय तेंच करूंक आनी पवित्रपणान वाडूंक आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता हांव तुका. मोगाळ बापा, ही आमची मागणी आनी हेर आमच्या मनांतल्यो गरजो तूं स्विकार कर आनी तुज्या पुताची खुशी पाळूंक आमकां आदार फावो कर. तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देणी आमची भेटूंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मोना दुकोर पिता, स्विकार कर म्हूण प्रार्थन मागता. गोवा उंडो आल्तार हाडटा, नाकांचो रोस समोर पिता. आमचें सुख दूख सोरबेटोयता, मानून घे म्हूण विनोद कोता. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतर असलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्यांनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्विसवर बांदून घेवं. बो मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारेच्या कुसव्यांत आमचे मनशा स्वयं घेतल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सर्व वंदेवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी हे वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हें आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सव्या आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमचीं काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यान सर्व थाय आमी तुका रिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मल्ले निती आंकवार मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वन दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजे थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 nolvaranco sorvisportu, sorgani संसार बोल्यात तुझ्या वैभवा. उंचोरगी तुका सोय सोय, उंचोरगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचोरगी तुका सोय सोय, उंचोरगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून
ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात, हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराचें हें रगत पातकांचें बोक्सरे मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थासो गोट पोर गोटोया. सोम्याची सू आमी उडो काताव आनी हे कालसीतले पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी अजबिता सोंडो आनी सरुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शुक्ल्या प्रार्थना सगळीं आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्का आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उद्दार काकलुटेन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण ज्या पवित्रच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचेय सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाची शिले संवसाराचें पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचें पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचें पाप काटले आमकां शांती दी. हे देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगळी आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. दिवसांता मनशाचें काळ लिपलो उड्या रुपान ताणें वाडले भुकेल्या भिवूंक दिले ताणेल्या. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायेमो शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायेमो शीम नासलोलो. आत्मीक कुमन्यावा खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं बोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यान घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना, म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आखोच तुका एकवटां. तुजे कडसून केदीच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मली भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्ख्या संवसाराचो बरवंसो आनी मनशाचे सोडणीचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवासी आनी संतोशप्रीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक उतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सरवंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवंक सोमेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. तेच तुजे पुता जेजूचे नांवेन आमेन. आमच्या पादविवराच्या नांवान हांगा जमलेल्या याज्ञिकाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक खुशाल बरयत. आमची माय मारिया तिच्या जल्माची परब आवडयता आनी सगल्या आवयांक आमी परबी पाठयता. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवी आसूं. तुमचेय सोवी आसूं. आनी सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गिताचो अंक T47. संतोसाच्या उल्हासांनी सोमरंबुया सगळीं आमी जल्मा दिसो आनंदाचो सदांच वार देवा मायचो. Alleluia, Alleluia, Mariae, Mare por conniuia. Alleluia, Alleluia, Mariae por conniuia.